अशी मिरी काढपाची खंय. हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशा आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. सो हांव आसा आतां दिदीगेर. सकाळी 10:30 सुमार कितें पावलें हांव. भाव आयिल्लो म्हाका व्हरपाक. सो तो आयिल्लो आमगेर घरान. मागीर तेणी म्हाका हांगा सरपायलें. आनी आयज येवपाचें मेन रिजन म्हटल्यार आयज अंगारिका आसा. सो खूब जाणांची आयज अंगारिका आसतली, उपास आसतलो. सो आमचे दिदी बी करता, तेजो बी उपास आसा आयज. सो म्हटलें दिदीगेर या म्हटलें हेल्प करपाक. सो आयज आमी जेवण बी करपाचें आसा, सगळें वेज. मागीर मोदक बी करपाचे आसा. सो तुमकां बी दाखयता आमी कितें कितें जेवण बी केलां तें. सो स्टे ट्यून. बाय बाय. सो गाईज, आतां जाल्ले आसा 7:30 आनी आमी जेवण केलें अर्दें. ऑलमोस्ट अर्दें म्हटल्यार चड कांय डिशीस ना, थोडेंच केला. चण्याचो रोस केला आनी भेंड्या भाजी केल्या. आनी आतां मोदक करपाची तयारी आसा. आनी हांव फर्स्ट टायम मोदक करतलें आयज. सो दिदी कडल्यान बी शिकोवन घेतलें कशें करपाचें तें. सो पीठ बी कालून घेतलां आनी आतां पळय मोदक करता. हांवूच करता, दिदीक सांगलें हांव करता म्हणून. सो तुमकां बी दाखयता हांव कशें करता तें. बट फर्स्ट टायम करता, म्हाका ते शेप बी सारके जमना करपाक. सो पळोवया, शिकोवन घेता. सो पीठ हे कालून घेतला आनी आतां करता स्टफींग. सो स्टफींग करपाक आतां सोय घेतल्या आनी गोड घेतला आनी तितून घालता वेलची पावडर. मिक्स करता. हे आता गोड न्ही, बरें मेल्ट जावपाक जाय. गुळे अशें उरपाक जायना. सोय बी मातशी रोस्ट करता आनी गोड मेल्ट करता. स्टफिंग माझे जालें रेडी. गोड बी मेल्ट जालें आनी सोय बी बरी रोस्ट जाली. कलर बी चेंज जालो. सो आतां हें हांव थंड जावपाक दवरता. सो गाईज, फर्स्ट टाइम ट्राय करता मोदक. सो शेप मागेलो सारको बी जायना जाल्यार इग्नोर करा. असो भंयसो दिसता म्हाका. दिदीन सांगला म्हाका कशें करपाचो तो, बट स्टील अशें घेवपाचें खंय आनी अशी मिरी काडपाची खंय. दिदीन रोकडो गेल्लो, बट म्हाका दिसता हांगा 10 जातली दिसता, 10-11 अशें करता म्हटल्यार.
आय एम ट्राईंग माय बेस्ट. एक्चुअली ते शेपर सुद्धा असतात ते ऑनलाईन बी मेळटा डायरेक्ट असे घालपाचे आणि करपाचे. बट आम्ही असे ट्राय करता. सांगलेले म्हाका असे फोल्ड करपाचे खंय असं जालो आणि खंय असे मातशे प्रेस करपाचे खंय आणि मातसो असो ओडपाचो. चड दाट जाता सो हे खंय कट करपाचे इल्लेशे असे कट करून घेता आणि हो पळय अशे तरेन जालो म्हाजो परफेक्टली इम्परफेक्ट. सारको जावना परफेक्ट तो बट स्टील ट्राय केली हांवें. सो हो पळया अशे तरेन केला. अशी न्ही बारीक कामांनी म्हाजे कडेन जमना. पेशन्स ना म्हाका. तरी आतां हांव ट्राय करता पेशन्स हाडपाची. हे मातशें मोडटा. तितके बरें जायना म्हाजे कडेन बट आसूं फर्स्ट टायम न्ही प्रॅक्टीस करून मागीर जातलें. दीदी बरें करता ताका सामकें बसलें हातीर. सो हे पळया अशे तरेन केले हांवें. आतां हांवें सगळें करता आनी दाखयता तुमकां मागीर. 2 बरें दिसले सारके केले कशे दिसले बट तरी सारके जावना. बट इतल्यानू भितर हे सगळ्या भितर हे 2 म्हाका मातशे ओके दिसले. सो आतां तेल तापत दवरला आनी आतां हांव फ्राय करता. मयांक आरती करता. करी शबय पानार जेवता. बरें जालें रे जेवण. चण्याचो रोस केला. तो मरे बीट घातला म्हणून तांबडो जाला. चण्या रोस केला, भेंड्या भाजी, मोदक आणि रायस. हे पळया रोस म्हणल्यार खतखते टायप केला. सो गाईज 11 जाली आता आणि आम्ही आता वयता घरा. आणि मोदक न्ही खरेच बरे जाल्ले, क्रंची जाल्ले सामके. हरशींनी एक्चुअली एक एकदा कितें जाता मूव जाता ते आनी म्हाका ते मूव बी न्ही आवडना. ते अशें लागता पळय ते वडनशे ते तशें आवडना. अशें क्रंचीत बरें लागता. सो तशेंच जालें न्ही रे करी. क्रंची आसले न्ही. सो तशेंच आवडटा क्रंची, कुरकुरीत आसपाक जाय.
सो फर्स्ट टाइम ट्राय केले पूण शेप सारको तितको जावना मातसो हे जावना जाय तसो बट टेस्ट बरो आयिल्लो सामको टेस्ट बी बरो आसलो आनी क्रंचीनेस आसली सो बरें दिसलें म्हाका ते बी प्रॅक्टीस करपाक जाय आतां सो हांव आतां व्लॉग हांगाच एंड करता सो आयचो व्लॉग तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका आनी जी कोण म्हाज्या चॅनलार न्यू व्ह्युअर्स आसा तिंका बी म्हाजे व्लॉग्स रेसिपीज आवडटा जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करा म्हाज्या चॅनलाक सो मेळ्या आमी नेक्स्ट व्लॉगान टील देन बाय बाय गुड नाईट टेक केअर थँक्स फॉर वॉचिंग बाय आनी बाय कर रे बाय कर बाय कर बाय कितें पळयता रे बाय कर मरे करिना मूड ना करीश कर रे बाय बाय गुड नाईट टेक केअर